नमस्कार, तुमकां सगळ्यांक माय गोवा नेटवर्कांत येवकार. इमॅजीन पणजे स्मार्ट सिटीची जी कामां पुराय जावपाक जाय ताची जी डेडलायन आशिल्ली ती आशिल्ली 31 मे. 31 मे मेरेन सगळें काम पुराय जातिल्ले अशी गॅरंटी आमकां मेळिल्ली. ताज्या उपरांत जजांनी, हायकोर्ट जे जज आशिल्ले तेंच्यांनी पुराय जाले, पूण एटलिस्ट फंक्शनली तरी ही कामां पुराय जावंक जाय असे निर्देश दिल्ले. मात आमी पळयत जाय जी कामां चल्ला वचत ते आजून खणलेले आसा, कांय जाग्याचेर कांय नव्या जाग्याचेर खणप चालू आसा. सध्या आमी आसा काकुलो मॉल जंक्शना कडेन. हांगा फाटल्यान पळयत जाल्यार जें काम चल्लां तें काम 4 दिसान पुराय जातलें अशें दिसना. 31 मे मेरेन पुराय जातली ती पुराय जावपाची चिन्नां तर खूब कमीच आसात. फक्त हांगाच काकुलो मॉला कडेन न्हय तर पुराय पणजे शारांत जायत्या वाठारांनी ही कामां चालूच आसा. नव्या नव्या जाग्यांचेर खणप लेगीत चालू आसा. पूण आतां आमी झलक मारुया खंय खंय ही कामां चल्लां आनी कशी कितली पुराय जाला ताचेर. हांगा काकुलो मॉला कडेन जें काम चल्लां तें कितलें अनसेफ आनी कितलें डेंजरस आसा हें आमी तुमकां दाखयता. हांगा पळयात तुमी, हो जो बोर्ड आसा, इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड आसा, पावस खंयच्याय टायमार येता कितले रिस्क आसा. जे हांगा जे काम करता तांकांय रिस्क आसा आनी जे कोण सायडीकल्यान वयतले तांकांय रिस्क आसा. इतलें अनसेफ हें काम करप, सामकेंच अनसेफ रितीन जें काम चल्लां तें कितलें धोक्याचें तें तुमीच पळयात. आणि ही स्मार्ट प्लॅनिंग का कसली प्लॅनिंग ते तुम्हीच ठरयात. काकुलो मॉल जंक्शन ते करंजाय वचपाचो हो रस्तो फायर सर्विसे मुखार हे तुम्ही पळोवंक शकता पुराय तरेन खणलेलो आसा. व 4 दिसान पुराय जातलो हे तुमकां दिसता का कोणाक दिसता ते आम्ही कांयच सांगू शकना. सांजिने जंक्शनार जें काम चल्लां ते रस्त्याचे कामां ही पळय जी मदीं आमी तुमकां येदी व्हडली क्रॅक दिसता. काम पुराय जावच्या पयलींच क्रॅक पडली जाल्यार ह्या कामाची क्वॉलिटी कितें, घाई गडबडीन जें काम चल्लां तें काम परत करचें पडटलें हाचेरूय दुबाव येता. आमी सध्या आसा पुलीस हेडक्वॉर्टर्सा मुखार. तुमी पळोवंक शकता जे फाट हांगा जे खणलेले खणून जें काम चाललें तें खणपाचें काम जालां आनी तितून तेंच्यांनी माती परत भरल्या. मात फक्त वयर कवरांचो एक लेयर करून कॉम्पॅक्टींग करून तांच्यांनी दवरला. पावस येयलो हे कवर कितले स्टेबल उरतले, कितली माती भायर सरता, कितले त्रास जावंक शकता हे पावसूच सांगतलो आनी वेळूच सांगतलो. तुम्ही हांगा पळोवपाक शकतात की हे जे माती घातलेले खड्ड्यान ते बुजयल्यात ताचे वयर कवर धरून उदीक घालून ते कॉम्पॅक्टींग करपाचें तात्पुरतो रस्तो करपाचें काम चल्लां. ह्या तात्पुरतो रस्तो कितलो वेळ उरतलो, कितलो तेप तो घट उरतलो हे देवाच्या भरवशारूच आसा. आमी आज ही पणजेन बारीकशी भोंवडी मारली. पयलें काम कितलें जालां आनी कितलें जावंक ना तें मुखेलमंत्र्यान सांगलां 90 ते 95% पुराय जालां. तुमकां दिसता हे 90 ते 95% पुराय जालां. तुमी आमचे प्रेक्षक सुजाण आसा, सुज्ञान आसा, तुमीच हाचेर निर्णय घेवचो की काम कितले टक्के जालां. आनी एक अशी म्हत्वाची गोश्ट आसा, हें जें काम जालें जें खणलें जी माती काडून हाडली ती माती पळय तुम्ही फाटल्यान पळोवंक शकता चर्ची मुखार जो पार्किंग स्पेस आसलो ज्या जाग्यार गाडयो पार्किंग जातले त्या जाग्यार हाडून उडयला. हांगासरली ही माती केन्ना काडटली, कितें काडटली, काम पुराय जालें. एकीकडली घाण हाडून दुसरे कडेन उडयली हाचो अर्थ काम पुराय जालें अशें ना. सगळी जी स्मार्ट सिटी जे टायम काम पुराय जावन बरे भशेन क्लीन अशी आसपाक जाय तेका काम जावंक ना. तात्पुरतें काम करून वयल्या वयर काम करून काम पुराय जालें म्हणप हें कितलें योग्य आसा. तशेंच आनी एक गोश्ट सांगची म्हणल्यार जे मॉन्सून म्हणजे पावसा सामको लागीं पावला ह्या वेळार जी ड्रेनेज क्लिनिंगाची कामां आसता ती कामां जाला काय ना हाची बायट घेवपाक आमी CCPn गेले. CCPn पळयत जाल्यार मेयर आउट स्टेशन आसा आनी कोणेंच कांय आमकां बायट दिवंक ना. ताच्या उपरांत आमी गेले स्मार्ट सिटीचे ऑथॉरिटीज तांच्या कडेन तांची बायट घेवपाक की हें काम पुराय जालां काय ना, ड्रेनेज क्लिनअप जालां काय ना हें विचारपाचो एक सादोसो सरसो प्रश्न घेवन गेल्ले. पण ताजेर स्मार्ट सिटीचे अधिकारी ऑथॉरिटीज कांयच उलोवपाक तयार ना. इट इज सेट डेट सक्सेस हॅज मॅनी फादर्स, म्हणजे यश आसा तेका खूब जाण आपलो आपूण यशस्वी जालो म्हणून सांगपाक मुखार वयतात. पण जे हे अपयश येयलां, जे अनसक्सेसफूल आसा, अपयश येयला ताची जबाबदारी कोणूच घेना. अशा परिस्थितीत जर पावसाक लागून पणजे बुडली, फ्लडींग झाली,
हाका जापसालदार कोण, हाका जबाबदार कोणाक धरतले हे तुम्ही प्रेक्षकांनी ठरवचे. देव बरें करूं.